प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. पुन्हा जुवानपणांत बघिता जाल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, देविकाकूच्या जेजूच्या वर्त्या मोगान बरयल्या तुमकां आपूण बायतारान आयचो दीस त्यात जेजूको समर्पिता. ही शिकवण तुमकां मेळटा आसतना दैविकाकूच्या फेस्ताचो संभ्रम आमी आचरण करून जाल्लो आसता. पूण दैविकाकूचो जेजू हर एक दीस आमच्या सांगात आसता आनी आमकां तो सांबाळटा हें आमकां कळीत जावंक जाय. त्या देखून दैवीक काकूत आनी ती आमकां कशी मेळटा, खंयच्या तरान आमच्या जिवनांत ते भागीदारपण आमकां मेळटा, ह्या विशयांत आज आमी थोडें पळोवया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, वंदन जेजू, महिमा जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू. कित्याक तूं आमच्या संगात सदांच आसाय. आमकां तुवें म्हणलें उतरां, हांव तुमच्या संगात आसतना तुमी यथेश्ट फळ दिवंक शकतल्यात आनी तसलें फळ दिवचें रूख आनी फळ दिवचें वाली आमी जावच्याक सोम्या तुज्या लागीं आमी सदांच एक जावन जियोंक अत्रेकतांव. असलें बरेंपण तूं आमकां दिताय आनी त्या बरेपणान आमी सदांच जियेत आसतना सोम्या तुज्या अमली रक्ताच्या बळान तुज्या दैविकाकूच्या वर्त्या मजतीन आमी चड आनी चड मापान तुका वळखून घेवंक तुज्या सांगात एक जावंक तुज्या आवडत्या जिवनांत भागीदार जावच्याक तूंच आमकां आदार दी, आमकां सांबाळ. हालेलुया, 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 हालेलुया. मगाचे न्हू एकले आवय एक दीस म्हणजे रेतीर मंदिराक एक तिच्या पुताक आपणान आयली आनी तिच्या पुताक आपणान म्हजे कडेन म्हणा लागली, वो खंयच्यागे आयकना, आमकां रेस्पेक्ट दिना, आवय बापाय रेस्पेक्ट दिना, कोणागे हो रेस्पेक्ट दिना आनी प्रत्येक तरान म्हाका आवयक जायतें केणटा आनी हांवें सांगलें खंयचेंय तो आयकना. ह्या वेळार हांव ताका मेळोंक म्हूण गेलो, तो बसुल्लो थंय आनी ताचे कडेन हांव इल्लो उलयलो. तसो उलयतना हांवें सांगलें, तुजी मम्मी म्हणटा तूं कांय सांगलें आयकना कांय. आनी तो म्हणूंक लागलो, पळय हांव तिणें सांगलें खंयचें आयकना. कित्याक ती वडील जावन आसा आनी तुजी आवय जावन आसा, देवाच्या जाग्यार ती आसा. म्हणटा तो म्हाका म्हणूंक लागलो, देवाच्या जाग्यार आसची मनशां ती केन्नाच देवा बरी आसोंक जाय. आनी ही म्हजी आवय कितें करता गे म्हळ्यार म्हज्या विशयान सगळें वचोन ती त्या जेजूक सांगता, सगळें वायट, हांव बरो न्ही, हांव कोणा आयकना, हांव शिकना, हांव तें करता हें करता म्हणलें जायतें देवाक ती वचोन सांगता. आनी हें केदाळें तिणें सांगिल्लें पळयत आसतना म्हाका बघता म्हजो जेजू म्हजे विशयान कितलें पुरो वायट चिंतूंक आसा. कित्याक गे म्हळ्यार त्या जेजूक म्हज्या विशयान तिणें नाका जाल्लें सगळें सांगचें आनी चड करून ती कोपेलान दिता आसता, इगर्जेन दिता आसता आनी अशें आसता हर एक फावटी ती जेजूक म्हज्या विशयान नाका जाल्लें सांगता. त्या देखून म्हाका जेजू लागीं वचोंक जायत बेन दिसता. कित्याक तो जेजू म्हाका बरें करीत गे, तो जेजू म्हज्या विशयान कितलें वायट चिंता कोणना म्हणलें एक चिंतप म्हाका आसा. आनी अशें आसता थंय आसलें एक आमच्या दैविकाकूच्या रेतीर मंदिरांत आसलें दैविकाकूचें एक पिंतूर ताका हांवें दाखयलें आनी म्हळें पळय त्या दैविकाकूच्या पिंतुराच्या त्या दोळ्यांक, जेजूच्या दोळ्यांक पळय, जेजूचे दोळे कितले अपुर्बाय तरान तुका पळयतात. जेजू तुजेर म्हजो बरवसो म्हणलें ती उतरां थंय पिंतरायल्यान आनी तो खरो आमचो मोग करता. कोणीय ताका कितेंय सांगून, तुजी आवय सांगून, तुजी बापूय सांगून, या कोणीय तुजे विशयांत कितेंय ताका वायट सांगून तो तें बरें गण्य करिना. ताच्या बदलाक तो अपुर्बाय तरान सगळें पळयता आनी तुजो तो वर्तो मोग करता. आनी तशें म्हणटाना तो म्हाका म्हणूंक लागलो, खंडीत जावन तो म्हजो मोग करता. हांवें म्हणलें पळय ताच्या दोळ्यांक, तो तुका पळयता, तुका तो सांगता जें कितें करी जाय म्हूण सगळें तो तुज्या वर्ता जिवितांत सांगून धाडटा. आनी अशें आसतना ताका हांवें सांगलें, देव तुजो वर्तो मोग करता, जेजू तुजो वर्तो मोग करता. आनी ताका तें पातयेवंक कस जालें आनी तो परत परत त्याच पिंतुरा पळोवन म्हणूंक लागलो, जेजू म्हजो मोग करता, तो म्हजे विशयान कांय वायट चिंतिना, म्हज्या आवयन सांगिल्लें सकडी तो पातयेवना. हांवें म्हळें तुजी आवय जावं तुजें कोणीय जावं ती कितेंय सांगून तें ताका लेखाक येना. ताका लेखाक येवचें एकच, तो तुजो मोग करूंक आयला. जायते फावटी अशें आसतना ताणें पळयलें आनी पळयलें ताच्या दोळ्यान दुकां देंवलीं आनी तो म्हणूंक लागलो, एका दोळ्यार तसलो जेजू म्हजो खरो मोग करता, हर एक फावटी म्हजो मोग करता, ताचो मोग करूंक हांव तयार आसां आनी हांव ताचो मोग करता म्हणूंक लागलो.
मगच्या भावान आनी भयणीनो, देवा विशयी चूक समजणी देव आमकां शिक्षा दिता, तो नीती करणार. ही इज जस्ट जज. आमच्या भोंवतणी जावच्या हर एका वायटाक कश्टाक देवाची शिक्षा म्हूण आमी उलयता. हें सारकें न्हय. कित्याक भुरग्यांक पिडा आयल्या वेळार, अवघड घडल्या वेळार देवान आमकां शिक्षा दिली म्हूण आमी चिंता. आमचो देव शिक्षा दिवचो देव न्हय. तो मोगा मायपाचो देव, खाको दाखोवचो देव, दयाळाचो देव आनी वर्तो मोग करचो देव. आनी ह्या देखून त्या देवान आमकां ताच्या वर्त्या हाताक सदांच कांतयलां आमचें नांव. त्या खातीर म्हज्या हातांत आसलो खुरीस एका मानेस्ता दिता आसतना तो मानेस म्हणा लागलो, म्हाका खुरीस नाका. खुरीस म्हळ्यार ताणें कश्ट म्हूण चिंतलां. ह्या वेळार ताका हांवें सांगलें, ओ खुरीस, जैताचो खुरीस, सामान्य खुर्सा बरी तो न्ही. ओ खुरीस, फातकां धुवन काड, नव्या जिविताक तुका लायिल्लो खुरीस. ओ खुरीस, तुज्या आनी म्हज्या जिवनांत नवें सांवाडिल्लो खुरीस. ओ खुरीस, स्वामी जेजो हुमकळोन आपलें मांस आनी रगत म्हज्या खातीर आनी तुज्या खातीर, म्हज्या बातका खातीर, तुज्या बातका खातीर संपून दरान वरयलेलो मातमी आसता. त्याच वर्त्या खुर्सातावन ताणें घाल्ली ती दिश्ट मोळ हेची. कितले निरापराधी तो आसलो जाल्यार ताका अपराधी म्हूण उलोवचें, ताका ज्यूश मार म्हूण बोब घालचे, सगळो लोक थंय तो पळयता खुर्सातावन. आनी ताचें दैवीकपण हांगा परगट जाता. त्या बोब मारच्या लोकाक, नाका जाल्यार पडी मारच्या लोकाक, आपणाक केणच्या लोकाक, आपणाच्या जिवाना वयर खेळच्या लोकाक तो पळयता आसतना रागार जायना, पारीकपण आसना, तांकां शिक्षा जायची म्हूण तो चिंतिना. ताच्या बदला आपले दैवीक सैम, आपले दैवीक गूण तांचे थंय येतात. आनी त्या प्रमाणे ताका जेजू तांकां पळयता आसतना मोळ्यान भरता. आनी ताच्या दोळ्यांक दिसता फकास ती पर्जा. त्या पर्जे वयर ताची दया तो दाखयता आनी म्हणटा, बापा तांकां बक्षी, ते कितें करतात ते नेणान. असलें बरेंपण तो दाखयता आसतना सोम्याचे दैवीक गूण थंय परगट जातात. ती जावन आसा ताची काकूत, ती जावन आसा ताची दयाळाय, ती जावन आसा ताची मोळाय. कितले कठोर ते आसल्यार ते कांयच ताका पडोन वचना. कित्याक ताच्या काळजांत तसल्या द्वेशाक, तसल्या कठोरपणाक, तसल्या अपराधी उतरांक जागो नातलो. आनी ती ताच्या काळजांत कांयच मोर मारूंक साकोनान. कित्याक दैवीक गूण ताचे तावन वळोन येताले. हेब्रेकारांक बरयलें पत्र 4 अध्याय 16वी ओळ आमकां अशें सांगता, तर गरजे आकाताच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी दिरान देवाच्या कृपे सिंहासनाक लागीं सरया. पळया, गरजे आकाताच्या वेळार दया आनी आदार मेळचे खातीर कृपेच्या सिंहासनाक आमी लागीं पावोंक जाय. देवा लागीं वचोंक बेनाका. ताची काकूत ताच्या सिंहासनांत देंवोन येता. ताचे लागीं वचोंक कांयच बेना. त्या देखून आमकां वर्तें दिरवें हें जावन आसा. कितेंय आमी जावं दी, कितलेय पातके आमी जावं दी, कितलेय बरें आमी जावं दी, कितलेय कोटे जावं दी, कितलेय नितळ आमी जावं दी, देवा लागीं वचोंक आमकां बेना. ताची काकूत आमकां सदांच आसा. कित्याक हर एका म्हज्या दुखेन, पातकाच्या समायार आनी वळवळ्यांनी देवाची काकूत जरी बरी म्हजे वयर तो देंवयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. संत पौलुच्या उतरांनी आमी पळयलें जाल्यार देव आमच्या सांगाता आसा तर आमच्या विरोध रावतलो कोण आसा? तो आमच्या सांगात आसा, आमच्या विरोध रावतलो कोण आसा? तें जावन आसा आमचें धैर्य, विश्वास. देवान ताच्या पुता धाडलें आमचो नाश करूंक न्हय, बघा सस्नीक जिवीत दिवच्याक. सस्नीक जिवीत आमकां दिवच्या. आमच्या पुताक, आमच्या पातक आमकां नाश करूंक देव सोडिना. आमचे पातक आमकां नाश करूंक देव सोडिना. त्या देखून आमच्या पातका जावन मेकळे जावच्याक हर एक प्राचिताचो सक्रामेंत आमकां दिता नवें साव, नवें जिवीत. आनी ती जावन आसा देवाची काकूत. देवाची काकूत अशी की आमी ह्या 9 दिसाच्या नव्यानांत
पळयलें जाल्यार देवी काकूय नवऱ्यान पळयलें जाल्यार हर एका आत्म्याक थंय जागो आसा. कितलेय ते अणवे आत्मे जावन अकरेच्या घडये देवाची काकूत आनी जेजूचे आमले रगत तांचे शिंपडोवन तांकां त्याच साल्वासावांक लावचे वर्तें कार्य देवी काकूचो जेजू करूंक आशेता. ताजे एकल्या पुता दिल्लो देव आमकां सलवार करचे खातीर कितेंच पाटीन दवरचो ना म्हणटा रोमाकारां बरयलें पत्र 8 अध्याय 32 वळ. देवी काकूत देव काकूदार तो आमच्या खातीर भरपूर व्हडसो मोग आनी त्या दाळ मोगात हांव कोणेंच सुकोवन वचोंक नजो म्हूण जेजू अपेक्षिता. आनी तसलें वर्तें दिर्वें दिल्लें जावन आसा आम्हा सर्वांक. आनी आम्हा सर्वांक तें दिल्लें आसतना देवाच्या वर्त्या काकुतीचो काळ सामच्या आदीं देव न्याय तीर्मान करचो नितीदास जावन येवच्या पयलें आमी विश्वासान आनी पातकाच्या दुखेन बरोवन ताचे थंय येचें म्हूण ताची अपेक्षा. विश्वासान बरोवन काकूत जावन आसच्या ताचे थंय परतोवन जे मनशा कुळाचे समाधानाची एकच वाट. आमी विश्वासपणान ताचे थंय परतोवन ताचे थंय एक जाल्यार तो आमकां संपूर्णायक पायता आनी ताच्या वर्त्या जिवितांत आमकां वांटेली करता आनी तसलें बरेंपण तो आमकां दिता. थंय परतोवन ताची काकूत मागचे आयच्या संवसाराच्या कश्टांक देवान दिवची एक जबाब. जावंक पुरो जायते विदोळे आसात. जावंक पुरो आमच्या चिंतपाच्या की वर्तें गणितां घडोवन आसात. आमच्या हाताखाल ती नांत तरी देवाचे काकूत आमी मागता आसतना देवाचे काकूत तांचे वयर वतना सगळें बरेंपण तें जाता. काकूतीचो संदेश आनी प्रतिस्पंदन नवें न्हय. आदी दावनसो नोये अब्राहम मोयजे एलिया काकूतीचो संदेश उसरून आयल्यात. हे सगळे प्रवादी तांच्या जिवनांत हे सगळें उसारून आयल्यात आनी आतां मनशां रूप घेतलेली काकूतच जावन आसा. आपल्या पुता जेजू क्रिस्त मारिपात देव आमचे कडेन उलयता. आपलो पूत ताचे इतल्याक ताणें दोन घेवना, ताचे इतल्याक ताका थंय सरकार दवरूं ना. ताचे बदल्या संवसारांत धाडन मनशां रुपी तो जियेवन ताची वर्ती काकूत आनी दया आनी माया आमच्या वयर तो दाखयता. काकूत स्विकार करना आमी देवा वयर होंदोन रावचेंत आमचो खरो विश्वास. हे काकूत स्विकार करूंक कळीत जाय. त्या खातीर थोडे म्हणचे आसा देव म्हजे पातकां बक्षितालो गे, हांवें तें केलां हें केलां. हें एक जेवसाची नाडणी. कित्याक देव तुजे पातकां बक्षिना, देव तुका माफ करिना, देव तुका शिक्षा लायता. हें जेवसाराचें, देवाचें तें न्ही. देवाक तूं लागसलो, देवाक तूं केदाळें मोगाचें. कित्याक म्हळ्यार देव त्या प्रमाणें आमकां चलयता. काकलो स्विकार करून आमी देवा थंय सदांच वंदोन रावचें. ताची काकलोट आमकां हर एक पटी आसा म्हूण आमी समजून घेवचें. आमी देवाची काकलोट स्विकार केल्यार मात्र पावचें ना. आमच्या कळण्यांनी उतरांनी आनी मागण्यांत आमी हेरांतय ती काकूत दाखय जाय. हें भोव गरजेचें जावन आसा. काकुतीचो कर्ण्यो देवाक चड मोलादीक जावन आसात. जेजू म्हणटा दया दाखयता ती बागी तांकां देवाची दया लाभतली. मातेवाचो वांजेल 5 अध्याय 7 वळ. 8 बागी बायकी आमी पळयता आसतना आमकां म्हणटा दया दाखयता ती बागी तांकां देवाची दया लाभतली. आमी कितल्या तरान दयाळ जावयेत म्हण पवित्र सभा आमकां शिकयता. तर मगाच्या भावान आनी भयणीनो आमी पळोवया 7 आत्मीक दयाळ्याच्यो कर्ण्यो. ते काकळूत हेरां थंय उपजाशें करतात. हे 7 कर्ण्यो आमी करता आसतना आमचे थंय मात दयाळाय न्ही, हेरां थंय दयाळाय उपजाशें ते करतात. पयल्यो आत्मीक दयाळ्याच्यो करणी जावन आसा पातक्यांक देवा थंय परतोवन हाडूंक पेसाडचें. तांकां परतोवन देवा थंय हाडूंक पेसाडचें. तेंच्या पातके जिवनांत आमी वचोन एक बरें कुमसार जावच्याक तांकां प्रेरीत करचें. दुसरें नेणाऱ्यांक शिकोवचें. कोणाक देवाची काकूत कळीत ना तसल्यांक देवाच्या काकुती विशयंत आमी शिकोवचें आनी तांकां जाणवाय दिवची. तिसरें दुबावांक सलाह दिवची. दुबाव जायते पटी नडटा आसता. आमी पळयलें जाल्यार संत थोमासाच्या जिवनांत दुबाव आयलो
खंडीत जावन ताणें जेजूचे पुन्हा जिवनपण पातयोना कित्याक म्हळ्यार हे सकडी साध्य आसा की म्हणून तो दुबावलो. पूण दुबावलेल्या तोमासाक जेजूच ताचे लागीं वचोन म्हणा लागलो, ये हाड तुजे हात, घाल म्हज्या कडवळान, रिगय तुजी बोटां ह्या म्हज्या गायांत. आनी त्या वेळा संपोन दरान ताच्या दुबावाची ती दंपणी परतून पडली, निसरली आनी खरी पात्येनी ताचे थंय आयली. आनी त्या खातीर तो म्हणटा, म्हज्या देवा, म्हज्या सायबा. त्या वर्ता उतरांनी तो जेजूक प्रतिस्पंदन करता, जेजूक वळखून घेता. आपणाचो दुबाव तो ताका पडोवन वचोना, तो निकळोन गेला. हाचे उपरांत स्वामी मात ताचे सांगात आसा, हे मात ताका पडोवन गेल्लें जावन आसा. त्या खातीर दुबाव्यांक सलाह दिवची. चवथे आत्मीक दाळ्याच्यो करणी जावन आसात. दुखेस्तांक बुजोवचें, दुखीत आसात तांचे दूख थंय दासून म्हूण आमी सोडवेचें न्हय, तांकां बुजोवचें. तांच्या जिवनांत थोडे म्हणी बरेंपण हाडूंक प्रयत्न करचें, संतोश समाधान हाडूंक प्रयत्न करचें. पंचवी आत्मीक दाळ्याची करणी जावन आसा, इजा सोंसणीकायेन सोंसून व्हरची. जायते फुडें आमकां इजा भोगूंक मेळटा. त्या वेळार आमी पुरपूर नासतना बऱ्या तरान ती इजा सोंसणीकायेन सोंसून व्हरची. सवे आत्मीक दाळ्याचे करणे जावन आसात, सुखी बक्षुंचो. कोणी सुखी करून दी. सोम्याची ती दाळ्याची करणी त्या कुर्सातावन ताणें दाखयल्ली, फकत दैवीकपण. आनी तसलें दैवीकपण आमी आमच्या जिवनांत भोगच्याक सुखी बक्षूंक आमकां जेजू आपण दिता. सातवी आत्मीक दाळ्याची करणी जावन आसा, जिव्या आनी मेल्ल्या पासत मागचें. जिव्यांनी बरी जिणी जियोवच्याक, मेल्ल्याचे सलोसा जावच्याक आमी मागचें. तें वर्तें तेणें आमकां दिलां. त्या देखून हर एक आमच्या मिसेच्या बलिदानान जावं दी, आमच्या हर एका मागण्यान जावं दी, आमी तें वर्तें मागणें करचें आनी जिव्यांक आनी मेल्ल्यांक जाय जाल्लें बरेंपण लाभच्याक आमी तांच्या खातीर विनंती करची. आनी कुडीच्यो दाळ करण्यो करूंक आमकां आपोवणें आसा. कुडीचे दाळ सत्कर्ण्यो अशें आसात. पयले करणे बुकेल्ल्यांक वाडचें. जीं कोण बुकेन आसात तांकां जेवणाची सलाह जाय, तांकां जेवण जाय, जेवण आसा करूंक जाय. आनी तसल्यांक आमी बुकेल्ल्यांक आमचें तांचे परतें वाडचें. तानेल्ल्यांक पियोंक दिवचें. आमी थंय कितें म्हणून तांचे विशयांत दुसऱ्यान चिंतून आमी बरेंपण करूंक विसरोवचें न्हय. तो कितें पियेता काय, तो आनी खंयच्या पयशे घालता काय म्हूण चिंतून म्हजें कितें बरेंपण करूंक आसा, म्हजें उदारपण दाखोवंक आसा, तातूंत हांव फाटीं येवचें न्हय. तानेल्ल्यांक पियोंक दिवचें. विणगे आसल्ल्यांक नेसण दिवचें. वापरपाचे करण्यो जावन आसात हे आमच्या जिवनांत. थोड्यांक बेजीक निड्स नासल्या वेळार ते बेजीक निड्स आमी वदा करून दिवचें आमचें कार्य जावन आसा. चवथें बिडार नासल्ल्यांक आसरो दिवचें. जायते आज आमचे समर्थ बिडार नासल्ल्यांक आसरो दिवंक पेसाडटा आनी ते वर्तेक कुडीची दाळ्याची करणी ती जावन आसा. पांचवें जावन आसा, कैद्यांक बुजोवचें. तातूंतल्या म्हणटाक आज आमी पळयलें जाल्यार प्रिजन मिनिस्ट्री द्वारे जायत्या कैद्यांक जायते बरे संदेश दिवन तांचें जिवन परिवर्तन करूंक जायते जाणां पेसाडून आसात. प्रत्येक तरान धार्मिकाच्या जिवितांत कितले मुखार वचून तांकां आदार दिवंक जाता की तितलो आदार दिवन आसात. सगळे पिडेस्तांची भेट करची. पिडेस्तांक जाय आमची भेट, पिडेस्तांक जाय आमची बुजवण, पिडेस्तांक जाय आमची मागणी आनी अशें आमी तांची भेट करूंक. सत्वे मेल्ल्यांक मातयेक पावचें. एक बोवा पुरबायची करणी जावन आसा. कित्याक ह्या करणे मारिपात आमी मेल्ल्यांच्या त्या क्रेक तांच्या गडये वचोन तांकां मातयेक पावचें. एक बरी करणी जावन आसा. जेजू म्हणटा, हांव तुजे थंय काकूश्यो करण्यो विचारता. म्हज्या ल्हान भावांक कितें तुमी केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. काकुतीचो सागोर जावन आसा जेजून दुबाव ही तोमासाक सोण सोडूना. ताचे दया दाखयली आनी ताका विश्वासान भरलें. अनकारांताच्या संवसाराक सोमी सोण सोडिना. आमच्या मारिपात त्या संवसाराक उजवाड दिवच्याक म्हाका आनी तुका दाळ्याच्यो करण्यो करूंक, तेच आत्मीक दाळ्याच्यो करण्यो आनी कुडीच्यो करण्यो करूंक अपुरबाय तरान ताणें आपयलां. ह्यो करण्यो आमी दैवीक काकूच्या जिवेच्या वर्त्या मजतीन
मुखासून व्हरोंक पेसाडया चड आनी चड मापान तेज्या मोगान बरया सोम्या हांव तुजेर बरवसतां आनी त्याच प्रमाणे हर एकल्या की तुज्या वर्त्या मोगान बर चड आनी चड मापान तुजे दैवीक गूण आमचे थंय आसा कर आनी तें दैवीकपण सदांच जियोंक आमकां तूं आदार दी कोण सक्कडी चिंतून आसात म्हाका देवाचो मोग पावो जावना देव म्हजो मोग करता की देव म्हाका शिक्षा लायता कोण ना हांव कितलो व्हरतो पातकी हांव कितलो पयस केला देवा तावन आखरेच्या घडये एक घडी भर तुवें चिंतून देवा लागीं पाटी आयलो जेजूची कृपा मागली जेजूची कृपा तुका पावो जाता आमचो जेजू शिक्षा दिवचो जेजू न्हय आमचो देव शिक्षा लावचो देव न्हय आमचो देव काकुतीचो मोगाचो मायपासाचो दयाळेचो आनी हर एका भुरग्यांक सांबाळचो तसो जेजू सांगाता आसा त्या जेजू सांगाता एक जावया दाळे मोळ्यान बरया दाळे मोळ्यान आमचें कर्म आमी करया आनी त्या द्वारे जें कितलें बरें करूंक जाता जें कितलें दैवीक गूण आमचे तावन वळोन येतात ते कितले दैवीक जर त्या सोम्याच्या काळजा तावन वळयली कुशव्यातावन वळयली आमच्या सगळ्या जिवितांत वळोवन दी देव आमकां आशिर्वादांनी बरोवन दी विनोद गंगोळे आनी ताच्या कुटुंबाक आनी पुना जिवनपणांत वांटिल्ले जाल्यार हर एका क्रिस्ती कुटुंबाक सर्वेस्पर देवाचो व्हरतो आशिर्वाद हांव मागतां देव तुमचेर दयाळपणान काकुतीन आनी व्हरत्या मोळ्यान सदांच बरोवन दी हर एका भुरग्याक जाय जाल्ले बरवसो तोच आमकां दिवन आसा जेजू जावन आसा आमचो बरवसो ताचें पुना जिवनपण जावन आसा आमचे बावडतेची टिका आनी त्याच व्हरत्या बरोवशान बावडतान आमी मुखार सरया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.